जेन्ना तेन्नाचे मुख्यमंत्री मनोहर पर्रीकर संवसाराक अंतरले तेन्ना गोंयची फुडें कितें जातलें असो प्रश्न सगळ्यांक उपरासलो। गोंयची विकासाची दुरां कोणाच्या हातान दिवची हाचेर भासाभास चलताली आनी तेन्नाच एक नांव फुडें आयलें, तें म्हणजे डॉक्टर प्रमोद सावंत। हांव डॉक्टर प्रमोद पांडुरंग सावंत देवाचो सपूत घेता की कायद्या करवी स्थापीत जाल्ल्या अशा भारतीय संविधाना विशीं हांव खरेली श्रद्धा आनी निश्ठा बाळगितलो। हांव भारताची सार्वभौमताय आनी एकात्मताय उन्नत राखतलो। हांव गोंय राज्याचो मुख्यमंत्री म्हणून म्हाजी काम निश्ठेन आनी शुद्ध बुद्दीन निभयतलो आनी संविधान आनी कायदो हाच्या प्रमाणे सगळ्या तराच्या लोकांक हांव जितायेन आनी भेदभावा बगर तशेंच कोणाचेच संबंधी मोयपास अथवा दुस्वास बाळगिनासतना न्याय वागणूक दितलो। मनोहर पर्रीकर चे उपरांत म्हणजे तेजो देहांत जालो, तो आमकां सोडून गेलो, तेजे उपरांत जो डॉक्टर प्रमोद सावंतान स्पीकर आहलो तो CM जालो आनी तेणें जें काम सुरवात केलें, एक पयले 6 म्हयने सगळ्यांकूच शिकपाक टायम लागता, पूण तेणें बरें काम केलें आनी आयज तो एक मॅच्युअर्ड लिडर कसो वागता आनी काम करता, गोंया खातीर काम करता, गोंयच्या हितान काम करता, गोंयच्या इंट्रस्टान काम करता, गोंयच्या लोकांचे प्रॉब्लम आहा ते सॉल्व करता, लोकांक मेवता आनी इश्यूज जे आहा ते तो सगळे घेता आनी ही ट्रायज हिज लेवल बेस्ट टू रिजॉल्व दम। जेन्ना मनोहरबाईचे दुर्दैवी अंत जाले तेन्ना पासून आमच्या सगळ्या कार्यकर्त्यांचेर एक दडपण आशिल्लें की बाबा फुडलो सरकार कसो चलतलो, कोण ताचो हें करतलो। दोतोर प्रमोद सावंताक जेन्ना मुखेलमंत्री म्हणून डिक्लेअर केलो तेन्नाय खंय तरी दगदग आशिल्ली, पूण ती दगदग आमची दूर करून आज गेली 6 वर्सां म्हाका दिसता आज मुखेलमंत्री इतलें बरें काम करता, गोंयभरान आज उदरगत जायत आसा आनी जशें तुमी सगळे जाणा आज गोंय स्वयंपूर्ण जाला आनी स्वयंपूर्ण गोंयचो एक शिल्पकार म्हणून दोतोर प्रमोद सावंत हाची वळख जाल्ली आसा। वेगान चलपी गोंयची उदरगती खीळ बसची न्हय म्हणून मुख्यमंत्री डॉक्टर प्रमोद सावंतान कामाक सुरवात केली। एका फाटल्यान एक अशी प्रकल्पां पुराय करून तांणी आपल्या खांदार जबाबदारी धरली। आयज जेन्ना आमी डॉक्टर प्रमोद सावंताक पळयता जाल्यार आयज तो गोंया बद्दल तेजें जें विजन आसा आनी जो तो यंग असल्या कारणान आयज जे तो गोंयचे प्रोग्रेसाक लागून जे प्रमाणे तो धांवपळ करता ती आमी स्वता पळयता। कित्याक आयज जो इतलो हार्डवर्क करपाक लागलेलो आसता, म्हाका दिसता पयलीं जेन्ना आमी आदले मुखेलमंत्री भाई मनोहर पर्रीकर जेन्ना तो जसो 18 वरां काम करतालो तसोच आयज आमी डॉक्टर प्रमोद सावंताक पळयता जो इतलो हार्डवर्क करता आनी जशें भाईन तेन्ना ही पार्टी वयर काडपाक लागून सगळ्या आमदारांक वांगडा घेवन सगळ्या कार्यकर्त्यांक वांगडा घेवन वयर काडलेली, त्याच फुटस्टेपाचेर आयज आमचो डॉक्टर प्रमोद सावंत चलपाक लागलेलो आसा आनी आयज तेणें आमच्या सगळ्या आमदारांक तशेंच आख्खे मिनिस्टर तशेंच आख्खे कार्यकर्त्यांक भारतीय जनता पार्टीचे सगळे ऑफिस बेरार हांकां सगळ्यांक वांगडा घेवन तो फुडें सरपाक लागलेलो आसा आनी हांकां सगळ्यांक युनायटेडली धरून आयज एक बरें गव्हर्मेंट तो चलोवपाक लागलेलो आसा। रास्ता पोज मरे जॉन बाब टायर झाल्या मरे, ब्रेक आनी केस लागतले। मुझे भाशे हड्डे जाले इथे, हॉडी चेंज कर मरे। कितें टायर चेंज कर मरे। खंय चेंज केला बरें? येच योकोहामा टायर एक्सप्रेस। ओय योकोहामा टायर एक्सप्रेस, सगळे टायर सोल्यूशन एका जाग्यार। नवे टायर्स विथ 5 years अनकंडिशनल वॉरंटी। वाह मॅगविल्स, वाह टायर चेंज, टायर सर्विस, वाह नायट्रोजन गॅस,
बिल अलायनमेंट एंड बॅलन्सिंग, पेपरलेस बिलिंग आणि जायते हे सगळे बेस्ट प्राइस आणि एक्सप्रेस सर्विस आहा. गाडी सारखी बटर आणि सर्व्हिस सारखी फास्ट मरे. फास्ट नो एक्सप्रेस योकोहामा टायर एक्सप्रेस ऑपोजिट सनशाइन हॉस्पिटल, आलेम हायवे, मारगांव. आनी मग दोतोरा घेवत मरे. पळय गेल्ले म्हज्या 40 वर्साच्या राजकीय कारकिर्दीत अनेक मुख्यमंत्री पळोवपाची संदी मेळ्ळी. जेन्ना पयलेच फावटी हांव आमदार जालो त्या वेळार आमचे श्री प्रताप सिंग रावजी राणे आसले, ताजे नंतर डॉक्टर विल्फ्रेड डिसूजा पळयले, सार्दीन बाब पळयलो, नंतर मनोहर पर्रीकर पळयले. ताचे कारकिर्दीत म्हाका काम करपाची संदी मेळ्ळी. म्हणजे एकंदरीत राजकीय प्रवासात 3 फावटी मंत्री, 3 मुख्यमंत्र्या सकयल काम करपाचें मेळ्ळें आनी 1 फावटी उपसभापती. आतां जेन्ना डॉक्टर प्रमोद सावंत, जेन्ना आमचे स्वर्गीय बाब मनोहर पर्रीकर हे स्वर्गवासी जाले आनी ही जबाबदारी त्या तरूण आनी आतांचो सुद्दां तरूण एक आमच्यान म्हणपाक डायनामीक अशे गोंयचे मुख्यमंत्री म्हणून तेंचे कडेन ती जबाबदारी आयली. ताजे पयलीं थोडोसो कालावधी आसलो तो आमचे बाबा प्रोफेसर लक्ष्मीकांत पार्सेकर हांणी थोडी भुमिका आपल्याली गोंयचे खातीर मुख्यमंत्री म्हणून बजायले कडेन आसा. पण हो 6 वर्साचो कालावधी आनी त्याच बरोबर केंद्र सरकारात आसलेले पंतप्रधान श्री नरेंद्र मोदी हे यांची जुळवाजुळव आनी गोंया कडेन आसले विशेश लक्षांतल्यान खूब अशे गोश्टीचो आमकां आज विकासाचो एक आलेख वेगळ्याच धर्तीचेर दिश्टी पडटा. जावं ती मागीर इन्फ्रास्ट्रक्चर आसूं किंवा बाकीच्या गोश्टीच्या बाबतींत आसूं. हेजी आमची मुख्यमंत्र्याची काम करपाची धडपड, धडाडू वृत्ती, अभ्यासू वृत्ती एक हेजें अभिनंदन करपाकच जाय. कारण हांव एक स्वता शिक्षक आसा आनी शिक्षक ह्या नात्यान आमचें बारीक निरीक्षण आसता. आमी पळयतात की न थकता तशें तांचो हो कामाचो धडाको आसता आनी आपल्या बरोबर सिनियर सुद्दां मंत्री आसात, सिनियर आमदार आसात. ह्या सगळ्या बरोबर घेवन फुडें वचप ही खरें म्हळ्यार तशी तारेवरची कसरत आसा. पण म्हाका दिसता म्हज्या निरीक्षणांतल्यान ही कसरत डॉक्टर प्रमोद सावंत हांकां बरे तरेन ही तांणी निभावन व्हेल्ली आसा. हांव आख्या गोंयचें डेव्हलपमेंट प्रत्येक कॉन्स्टिट्युएन्सी आमदार सांगूंक शकता आपल्या एरियांनी. पूण ओवरऑल पळोवंक गेले जाल्यार लॉंगस्ट सर्वींग CM कंटिन्युअसली म्हणजे 6 years. आनी प्रत्येक मनीस जेन्ना इवन भुरगो खंयचो स्कुलान गेलो आनी इमिजिएटली तो पास जायना, ताका शिकचें पडटा. सो जेन्ना म्हणजे तेची सुरवात केली तेणी आनी आतां पळयत जाल्यार म्हणजे जे एक स्टेट चलोवपाक जे नॉलेज जाय आनी ताका जे धाडस जाय म्हाका दिसता ते आयज दिसून येता आमच्या ऑनरेबल चीफ मिनिस्टरान. डेव्हलपमेंट वर्क हांव म्हाज्याच कॉन्स्टिट्युएन्सीचेर पयलीं सांगता की आयज मेरेन व्हडले व्हडले लिडर्स जावन गेले थंयसर, पूण डेव्हलपमेंट वर्क आयज जे घडटा जाता मांद्रे मतदारसंघान ते आनी म्हाका दिसता हेच्या पयलीं घडोवंक नासलें. आनी येणाऱ्या एका वर्सान जे आयज सगळो डेव्हलपमेंट वर्काचो प्रोसेस जाल्लो आहा तो आतां इम्प्लिमेंटूय जावंक सुरवात जाला, ऑलरेडी जाल्लो आहा. आनी बरे प्रोजेक्ट्सूय येवपाचे आहा. एम्प्लॉयमेंट जनरेट करप म्हणजे एम्प्लॉयमेंट युथां खातीर प्रायवेट सेक्टरान थंयसर जनरेट करपाक ऑलरेडी आमचे इलेक्ट्रॉनीक सिटीन कामूय ऑलमोस्ट कंप्लिशनाक येयलेलें आहा. सो हे पळयता आसतना आमी तुमी पळयता आसतले की हांव जेन्ना आमी ट्रॅवल म्हणजे मांद्र्याच्यान पणजे ट्रॅवल करतना डेव्हलपमेंट काम कितलें चालू आहा, फ्लायओवर जावं तो किंवा इतर गोश्टी सगळे जावं. आनी म्हाका दिसता ह्या टेन्युअरार मेजर डिसिजन्स ते घेवपाचे आहात आनी ते घेतले गोंयच्या हिता खातीर, गोंयच्या जनते खातीर. कित्याक जेन्ना वेरियस डिस्कशन जाता तेन्ना सामान्य लोकांचे इश्यूज जे आहात ते डिस्कशनाक ते मुद्दम पयलीं घेतात आनी ते सोडोवपाचे आनी तांकां कितें म्हणजे एक प्लस पॉझिटीव वेन फुडें कशें वचपाचें ते म्हाका दिसता ते पूर्णपणे फुडें व्हरत आसात आनी अशेंच ते फुडें व्हरतले. अ गुड लीडर अंडरस्टँड्स द ग्राउंड रियलिटी, अंडरस्टँड्स द लोकल्स, द पीपल and sees that the works are solved, their problems are resolved. After a long time, after Manohar Bhai, we have got a good leader in
डॉक्टर प्रमोद सावंत. सगळ्यांक खबर आसा की आमचो दोतोर प्रमोद सावंत as chief minister, he has completed 6 years of his chief ministership and that speaks volumes. ताणें आमचे मनोहरभाई पर्रीकराचे विजन, आमचो पयलीचो एक्स-CM आनी डिफेन्स मिनिस्टर, ताणें ताजें विजन फुडें व्हेलां आनी ताजे भायर ताणें बरीं कामां केल्या. ताणें आयज ऑर्गनायजेशन म्हणून ताणें ताजे ताब्यांत घेतलेलें आसा अलॉंग विथ द प्रेसिडेंट दामू नायक एंड ऑल्सो the political of Goa is taken very and has tightened everything today, and I really appreciate that the good work that is doing round the clock. विरोधकांचे म्हणण्याक बळी न पडता आपली मूख डोळे मुखार दवरून खऱ्याची मनीसबळाची आनी इन्फ्रास्ट्रक्चराची उदरगत तांणी चालूच दवरली. आतां तांकां एक गोंयचो मॅच्युअर्ड मुख्यमंत्री म्हणून वळखतात. सगळ्यां कडेन माये मोगान वागप हें तांचें खाशेलेपण. कामा बाबतीत ते खूब अशी खटपट करतात, नवे प्रयोग करतात, नवे योजना हाडटात आनी गोंयचो अंत्योदयाचो विकास हो तांचे तकलें आसा. गोंय हें सुजलाम सुफलाम, गोंय हें स्वयंपूर्ण जावचो हो ताणें ध्यास धरलो आसा. आनी 2047 ह्या देशाचे पंतप्रधान श्री मोदी हांणी विकसीत भारत हें स्वप्न पळयलें आसा. म्हाका दिसता ह्या विकसीत भारताक गोंय हें राज्य सुद्दां तितलेंच विकसीत जावचो हो सद्याच्या मुख्यमंत्र्याचो ध्यास आसा. आनी हें पळयले नंतर आनी अशें सगळे घटकांक बरोबर व्हरपाचो प्रयत्न केल्लो आसा. आमचे ट्रायबल लोकांची संघटना आसा उठा, त्या संघटनेचो हांव अध्यक्ष आसा. जेन्ना आमी तांकां मेळटात तेज्याच प्रयत्नांतल्यान आज ST रिजर्वेशन जें बील आतां पर्यंत 4 निवडणुकां जे चुकल्यो, 2003चो STचो स्टेटस मेळ्ळो नंतर गावडा कुणबी वेळीप, माननीय मुख्यमंत्र्याच्या प्रयत्नांतल्यान होम मिनिस्टर श्री अमितजी शाह हांचे पर्यंत भेट घेवन हाडपा खातीर गोंयचे ट्रायबल लोकांक स्वता घेवन आमंत्रण करून ताणें थंय मिटींग केली आनी आमकां आश्वासन दिलें. त्या प्रमाणे बील आज पार्लिमेंटांत हे जे चर्चे खातीर जाल्ले कडेन आसात, दवरले आसात. आमची अपेक्षा आसली गेल्ल्या पार्लिमेंटाच्या सेशनाक पास जावपाचें. पण ज्या तरेन मुख्यमंत्र्यान आमकां आश्वासन दिल्लें आसा 2027 पयलीं हें राजकीय आरक्षण ST लोकां खातीर गोंयाक आपूण करून घेतलो. आनी आमकां तितलोच विश्वास आसा की जे ते उलयतात तेजो सतत तेंचो पाठपुरावो हो आसता. जेन्ना आमी तांकां मेळटात तेन्ना ते म्हणटा आपल्या याद आसा आनी येणाऱ्या प्रत्येकाचें हसतमुख ते स्वागत करतात. म्हाका दिसता हो एक वेगळो गुण सद्याच्या मुख्यमंत्री डॉक्टर प्रमोद सावंत हांचे आसा. म्हाका दिसता त्यांचे ह्या हसतमुख चेहऱ्या कडच्यान सुद्दां बाकीच्या मंत्र्यांनी सुद्दां कांय बऱ्याचशा गोश्टी शिकून घेवपाची सुद्दां गरज आसा. आनी म्हाका दिसता टीम वर्क तांणी बरें जुळोवन घेतलें आसा. I have seen his work very closely in the assembly complex, and he has been very fair and reasonable to every MLA during his tenure as the speaker. When he became the chief minister, I was also sure that, keeping in mind his work as the speaker, that he will do justice to everybody and he will try to do good work. I have no doubt that he has succeeded in continuing the work which he foresee when he took over, because Prime Minister Narendra Modi is working with an aim, and his target is to make India superpower by 2047. Atmanirbhar Bharat, that is the slogan which we are giving for Prime Minister's Atmanirbhar Bharat, keeping on his footsteps or moving on his footsteps. Dr. Pramod Sawant has also carrying the same work to support the hands of
Prime Minister Narendra Modi, and he has added to it Atmanirbhar Goa and Swayapurna Goa. गेल्ली अनेक वर्सां हांव सहकार क्षेत्रांत काम करतां. जवळ 33 वर्सां ह्या क्षेत्रांत कामाचो अनुभव आसल्यान आपल्या टिमीक घेवन फुडें कशें वचप हें जसो आमी प्रयत्न करतात तसोच आपल्या मंत्रिमंडळाक आपल्या आमदारांक इतलेच न्ही विरोधी पक्षाच्या आमदारांक सुद्दां एक तांकां सुद्दां कशें सांबाळून घेवन तांच्या मतदारसंघा कडेन सुद्दां लक्ष दिवप असो एक वेगळो असो दृश्टिकोन आसलो. म्हाका दिसता आयच्या यंग जनरेशनाक यंग आमच्या म्हणजे गोवा तशें पळयल्यार उशिराच लिबरेट जाल्लें आसा. मुख्यमंत्री जी व्याख्या आसा सगळ्यांत बरोबर घेवन भारतीय जनता पक्षाचे आसा सबका साथ सबका विकास. म्हाका दिसता गोंयांत हें तंतोतंत लागू पडटा कारण हांगा वेगळे वेगळे धर्माचे लोक आसात. आमचे मायनॉरिटी भाव सुद्दां जवळ जवळ 36 to 37% आसात. ह्या इतल्यान जमून घेवप कारण खबर आसून सुद्दां पक्षी राजकारण हे कडेन दवरून सुद्दां ह्या लोकांक सुद्दां विश्वासान घेवन फुडें राज्य चलोवप हें तितलें सोंपें नासलें. पण 6 वर्सांचे ह्या कारकिर्दीत आपल्या जाती धर्म किंवा भेदभाव कसलोच ना हें तेणें स्वताच्या आचरणांतल्यान सिद्ध केल्लें आसा. जशें ते आपल्याल्या जे सरकार पक्षांतल्या आमदारा बरोबर लोकप्रिय आसात तितलेच ते विरोधी पक्षाच्या आमदारां बरोबर सुद्दां लोकप्रिय आसात. युरीन पब्लिकली स्टेटमेंट दिला. मुख्यमंत्र्यान खंयसरूच डिफरन्शिएट करूंक ना. आपली सुद्दां सगळीं कामां केल्या. ही इज द मेन अपोजिशन टू मी. फाटल्या दिसांनी तूं विजय सरदेसायच्या मतदारसंघात हांवें पुलीस स्टेशन फातोर्डा केला तेन्नाय तुवें विजयाचें भाशण आयकलां. हांवें केन्ना खंयचोच विरोधक आसा म्हूण तेजें आडोवन दवरलें अशें केन्ना ना. म्हाजी ती वृत्तीच न्ही. म्हजें ओवरऑल राज्य हें म्हजें राज्य आसा आनी ह्या राज्यांत जो डेव्हलपमेंट जावपाक जाय तो पुराय हो म्हाज्या खातीर सगळी कडेन जावप हो चड म्हत्वाचो. तेजें विजन आसा गोंयाक लागून तें एकदम ब्रायट आसा आनी म्हाका दिसता ताका सपोर्ट करपाक लागून हें आमचें सगळ्यांचें कर्तव्य. आमी आमदारांचे मिनिस्टराचे जशें आख्खे कार्यकर्ते आख्खे गोंयच्या लोकांचे आमी ताका खंय तरी सपोर्ट करपाचो आनी देवा कडेन इतलेंच मागता की ते असोच तेजेर आशिर्वाद धरचो ताका बरो आरोग्य दिवचो आनी ताका फुडलो जो विकास करपाक गोंयचो विकास करपाक लागून ताका देवान अशीच ताकद दिवची. आनी हांव परत एकदां ताका वाडदिवसाच्या निमतान ताका सगळी शुभेच्छा दिता. दर वर्साक जन्मदीस येतात. जशें वय वाडटा तातूंतल्यान अनुभव खूब वाडटात. बरे वायट अनुभवांतल्यान मनीस शाण जाता आनी म्हणून नव्या वर्साची सुरवात नव्या आव्हानाक स्विकार जावपा खातीर करपा खातीर तयार रावचें पडटा. वाडदिवसाच्या तांच्या हार्दिक शुभेच्छा आनी नव्या वर्साक नवी उमेद आनी नवे एक यशस्वी प्रयोग घेवन गोंयचे कल्याणकारी योजना त्यांच्या हातांतल्यान जावचे ह्या वर्साक ह्यो अश्यो तांच्यो शुभेच्छा. आनी ही शुभेच्छा दिता आसतना आमच्या ट्रायबल लोकांचो जो विशय आसा ती तेणी ह्या वाडदिवसाच्या निमित्तान ह्या ST समाजाक राजकीय आरक्षण दिवचें आनी तेंचें स्वप्न ट्रायबल लोकांचें स्वप्न पूर्ण जावचें ह्यो देवा कडेन आमी प्रार्थना करतात. तांकां लाख लाख शुभेच्छा. देवान तांकां सूख आनी समृद्धी दिवची आनी अशीच ताकद दिवची. आख्या गोंया तेंचे गोंयचे भार तेंच्यांनी घेतलेलो आहा डेव्हलपमेंट वर्काचो. अशेंच देवा कडेन मागता की अशेंच तेचें कार्य चालू दवरचें आनी आनीक ताकद दिवची जेणे करून आमचे गोंयचे जनतेची सेवा करपाक तांकां प्रोत्साहन मेळचें. अशेंच तांचें काम आमच्या गोंया खातीर भरपूर जावचें आनी गोंय बरें जाचें. आज जशें डेव्हलपमेंट चालू आसा नाल्यार कामां चालू आसा तशीच तांच्या हातान बरी बरी कामां जायत रावची अशें हांव तांकां एक शुभेच्छा गूड विशीस दितां. आनी खूब बरें दिसता आज एक मुखेलमंत्री इतलो एक्सेसिबल मुख्यमंत्री म्हणजे एक सादारण कार्यकर्तो तो एक सामान्य नागरीक कोणी आज मुखेलमंत्र्याक मेळूंक शकता. खंय ताचे कडेन कसलीय गोष्टीची चर्चा करूंक शकता आनी ताचें निरसनूय ताचें सोल्युशनूय इन्स्टंटली मेळून आज खंय तरी आमकां सगळ्यांक धादोसकाय आसा. अशेंच ताणें बरें काम फुडें व्हरचें. आमच्या गोंयांत परत 27 परत 27 सीट्स
ऑलरेडी थंय म्हणलें आसा आनी तशें तो काम करता त्या बाबतींत त्या पद्दतीन अशें काम आमी करीत करतलो आनी परत आमी 26 आमी परत हाडटले तातूंत कसलोच दुबाव ना. And I have no doubt that Dr. Pramod Sawant, with his work, because he has been very fair to everybody in the state of Goa, being a good human being, he has tried to give justice to each and every part of the state of Goa. I wish him all the best on this happy occasion. I wish him all the best, many happy returns of the day, and good health, good wealth, good prosperity for the development of the state of Goa. After a long time, after Manohar Bhai, we have got a good leader in Dr. Pramod Sawant. We have seen the leadership of his. I wish him all the best. Happy birthday. तांच्या जन्मदिसा निमतान परबी दिता आसतना तांच्या हातान गोंयचो फुडार परजळीत जावचो अशी देवा कडेन मागणी. पळय गो ची पाड पोडू हांचे कसलो सावार आयला देव जाणा. कितले आशेन हाडिल्ले हांवें सगळे. मम्मा तूं चड चिंतू नाका राव. हे पळय सगळ्यान शुद्ध पंचामृत जे दिता शुद्धता आणि पौष्टिकतेची हमी आणि त्याच वांगडा ही वेगवेगळी शुद्ध तेला आणि बरेच प्रोडक्ट्स अशें. जशी आवयची माया जायना कमी पंचामृता दिता शुद्धतेची हमी. पंचामृता